deva chividi suri aweda kushaka suntus makaditonia deva chivis vas durun aweda deva shi aweda tu sous var mo cerca tu vis roshi mun kolo tu sous var mo cerca tu vis roshi mun kolo deva chi vidi suri aweda kushaka suntus makaditonia Deva shi vis vas durun haweta Deva shi haweta Bapa che ani puta che ani povitatme che navi Amen Surve sportum che sovi asu Tum che sovi सोगल्यांक कुरपेन बेसावनी बोललो दी समय उंडेता मोगाच्या इष्टानो आयच्या सेवा धर्मांचो विषय बोध दिवया जिजूचे गवाय जाऊया देवाची शिकवण जिविताक नवी दिशा दिता दर एक कुटुंब जाऊन आसा मुलावी शाला जंय मनशाची वाड जाता आनी मनीस सगल्या वाटांनी गिरेस्त जाता जेन्ना दुसऱ्याच्या जिवितांत आडकोल्यो येतात दुबाव उप्रासतात तेन्ना तांकां बरी बूद दिवंक आनी तांचें जिवीत परत निटायर हाडूंक आयचो सेवा धर्म आमकां हुस्कायता जेजू वेता थंय दुसऱ्यांक बरी बूद दिवंक वावुरलो आनी आमकां एक नमुनो जालो पवित्र पुस्तकाच्या तत्वा मुल्यांच्या आनी क्रिस्ती शिकोवणेच्या आदारान आमी सदांच दुसऱ्याक बरी बोध दिवंक तांकां जेजूशी लागीं हाडूंक आनी समाजांत आमी ताचेच गवाय जावंक बापाची कृपा ह्या मिसांत मागूया भावनेन बिडी दो आयचे नवेनाचे मीस हाचे मांडावळ करतात मुंगर पोय सिरली पोखोल उंबरे आनी व्हडले भाट खेरीत भाशेन मागुया ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणा खातीर आनी त्याचबर मागुया वेर्णेच्या भाव भयणा खातीर जी आमच्या गांवांत रावतात जी पोडदेसांत आसात तांचेय पासत मागुया पवित्र कुरसान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून सदांच बरे भलायकेन शांतीन आनी सगल्या देणेंनी तांकां भरल्यार प्रमाणान मागुया मागतले हांव किरीत भशेन हे कोरोना व्हायरस हो कोवीड-19 जाल्लें आसा जायतो लोक हे पिडेंत आसा किरीत भशेन तांचे बसत मागुया तांकां खरी पेकोणी दी म्हणून जी कोण बरी आसा तांकां बरे भशेन राख आनी सांबाळ म्हणून हे मिसाचे भेटेन आमी मागुया जरी तर आमच्या पात्रणाची नवेन आमी करता जाल्यार खेरीत भशेन मागुया सगल्या आमच्या भाव भयणा खातीर जी हांगा आसात ती पोडदेसांत आसात हे वेळार मिसाचे भेटेन तांकां घालून तांच्या बरेपणा खातीर मागुया त्याच बरोबर दुसऱ्यो आमच्यो गरजो आसात त्यो जावं सल्माचो दीस काजाराचो दीस पळटात तांचे बसत मागुया आमच्या जाणट्या भाव भयणां खातीर मागुया पिडेवतां खातीर मागुया जे आमचे वॉयस डॉक्टर्स नर्सीस आनी त्याच बरोबर ग्रेस्ट लोक ह्या हॉस्पिटलांनी काम करतले बसत मागुया जो विलास ते दितात हो विलासा वरवीं देवान तांकांय बरी भलायकी फावो केल्यार प्रमाणान मागुया दुसऱ्यो आमच्यो गरजो आसात ते वेळार जेजूच्या पांयशी आमी दवरुया आनी आयचो विशय भावनेन म्हणिदो आतांच आमी आयकलां बूद दिवया जेजूचे गवाय जावया
म्हणटकच सदांच एकामेकाक बरी बूद दिवन बरे भाशेन सांगून एकामेकाक बरे रस्त्यान हाडून एक ख्रीद भाशेन आमी वावरुया आनी भाशेन जेवचे खरे गवायके आमकां कर म्हणून मागुया. आनी आमचे मागणें देवा मुखार वो मिसाचे बेट देवा मुखार फळदीक जावपाक आमच्या पातकांचो उगडास करुया. जायती पोवटी बरी बूद दिवचे सुवातेर खोटी बूट आमी बूद आमी दिल्या. जायते पावटी बरें सांगचे सुवातेर वायट आमी सांगलां. जायते पावटी एक बरो रस्तो दाखोवचे सुवातेर वायट रस्तो आमी दाखयला. ते भाशेन तरेतरेचें वायट आमी केलां. हे पातकाचे खरीद भाशेन आज देवा लागीं बक्षणें मागुया. आनी आमचे मागणी देवा मुखार फळादीक जावपाक आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं जण एकल्यान बक्षणें मागुया. सगले आमी पातके म्हणून ओळखून देवाची काकूत मागून सगल्यांनी आतां बराबर म्हणुया. हांव पातकी सपुदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उचरून सांगता. मनांत चिंतून आनी थोडान उचरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातक्यां केल्यां. अमसो अपराध अमसो अपराध अमसो वोर अपराध हे बसत भाई घेवन सणांचांक वार मुरीक सगळ्या देवतांक रे मोगताक. आनी तुमकां भाव भयणी लोक म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी सपुदार दिव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पळोवं. देवा सरोस तुमच्या रोसणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाल दीस घाल. सगळे काळजांत तुजी सेवा करून तुजें बक्षणें जोडूंक आमकां फव कर. आमच्या स्म्याच्या पुता आज क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित आत्म्याच्या एक पोनान जियेतां राज सुट करता देवा सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागियोन पावलून तिमोताक बुरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या हांवें कितें शिकयलां हांव कसो जियेलां हें तुवें दाखयलां. म्हजो हेतू म्हजो बावार्थ म्हज्या काळजाचें उदारपण म्हजो मोग म्हजी सोसनिकाय तुवें पळयल्या. आंतियोनाक इकोमात आनी लिसारांत हांवें भोगल्या ते दुमाले आनी कोस्ट तूं तोर जाणूय. कसले पिडापीड हांवें सोसल्या पूण सर्वेस्पोरा म्हाका सगलोच निवारला. क्रिस्ता जेजू सोवें भोक्तीपणान जियेवंक सोदता ती दुमालो सोंसतलींच. पूण ते कोटे आनी बुलोवणे मनीस दुसऱ्यांक फटोवंक आनी आपणाकूच फटोवंक ओदीक ओदीक पास जावन वेतले. जी तुका शिकयल्या आनी जे तुका राखून दिलां तातूंत तूं गोट राव. ते कोणा कडसून तुका गोमून आयलां तें तूं मनांत दवर. तूं भुरग्यापणा सावन पवित्र पुस्तकांत शिकला
जेसू क्रिस्ताच्या बावार्ता उदेशी तारोनाक पावयता तोसली शिकोन तुका दिवूंक ताका तांक आसा। सोगले निटायेर हाडूंक ताका प्रमाणीकपणान वाडोवंक उपकारता। ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्या बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता। देवाचें उतर हें जबाब तुजे समोरतीचो मोग करता ती वड शांती भोगता। जबाब तुजे समोरतीचो मोग करता ती वड शांती भोगता। कसले कितले कोण म्हज्या आंगार पडटात, म्हाका पिडापीड दितात, तरी आसतना तुज्या याज्ञा वेलो हांव पडसरूं नाका। तुजें उतर सगलेंच सोतूच, तुजे नितीचे कायदे सगलेच सासनाक तोपाचे। जबाब तुजे समोरतीचो मोग करता ती वड शांती भोगता। राजकुंवर बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, पूण म्हजें कालीज तुजेच उतराचें बेन दवरता। तुजे समोरतीचो मोग करता ती वड शांती भोगतात, ती कित्याकूच आडलून पडची ना। जबाब तुजे समोरतीचो मोग करता ती वड शांती भोगता। तुजी वाट पळोवन आसा सर्वेस्वरा म्हजे तारोका, तुज्यो याज्ञा हांव सांबाळटा। तुजे कडे तुजे कायदे आनी तुज्यो याज्ञा हांव पाळटा, सगल्योच म्हज्यो कोरण्यो तुज्या दोळ्या मुखार उकत्यो। जबाब तुजे समोरतीचो मोग करता ती वड शांती भोगता। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। Sorbes porra, sui, sui. Sorbes porra, sui, sui, sorbes porra. Sorbes porra, sui, sui. Que te forte udar to. Ancha sumia, che su che. Amigo es al che cate. Sorbes porrak, zui, zui. Sorbes porrak, zui, zui, sorbes porrak. Sorbes porrak, zui, zui. Sorbes por, tumche soviasu. Tumche soviasu. Marku parmane, Jesu Krista che shubhortaman. Mohima tuka somia. Jesu vaate ek lakche velar. एक मनीस धांवून आयलो, ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बरें गुरुजी, सासना जिवी जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेसून ताका म्हटलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय, तूं आज्ञा तर सणय, जिवेशी मारूं नये, पोडद्वार करूं नये, चोरूं नये, लोठी गवाय दिवूं नये, लोबाडी करूं नये, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी। त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी म्हज्या भुरगेपणार्थान हें सगळें हांव पाळून आयलां। तेन्ना जेसून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची आपुर्बाय दिसली आनी ताणें म्हटलें, एकूच तुका उणें, वच तुजे कडेन आसा तितलेंय वीक आनी दुडू गरिबांक दी आनी तुका स्वर्गार थेवो मेळटलो। मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर। पूण तो हीं उतरां आयकून खोतवलो आनी दुखा बरी जावन कट सरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली।
जेजून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हटलें, ग्रेस्तकाय आसल्ल्यांक देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें कठीण, हीं उतरां आयकून शीस तोटाकलें. पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हटलें, म्हज्या भुरग्यांनो देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण, एका ग्रेस मनशाक देवाच्या राज्यान भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या मिडींतल्यान वचूंक उदीक सोंपें. तें उदीक थोटाकलें एकामेकाक म्हणूंक लागलें, तशें जाल्यार कोणाक थारोवण मेळटलें. जेजून तांचे दोळे लावून तांकां सांगलें, मनशा कडेन तें घडना पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. प्रदेशा भावंदोन भयणीदो, जायते पावटी जाणवायची उतरां आमी आयकल्यांत, जायते पावटी ही म्हणणी म्हणलेली आमी आयकल्या. आनी म्हणणी म्हटल्यार स्थितीदान पांय घाल रे जाकी, कित्याक निसरून तूं सकला पडशी. आमी जायते पावटी आयकलां, कित्याक आमी हें म्हणटा काय स्थितीदान पावल घाल रे जाकी, कित्याक तूं निसरून सकलाक पडशी. जायते फावटी आमी शिडकायतां, बरी बूद दिता, कित्याक आमकां नाका कोणूय पडलेलो, घायल जाल्लो, कोणाकूय वायट जाल्लें आमकां नाका. आनी पासत हें गीत आनी त्याच बरोबर येवपार जायती जाणवाय आमच्या जिवितांत हाडटा. आमकां सांगता एक रीत भशेन, जें पावल तूं मारता तें बरे भशेन मार म्हणून, जी वाट तितून तूं तांकता ती बरे भशेन तांक म्हणून. आनी वरी करून आवय बापूय मेस्तिरी वडील आमची यादनीक जायते फावटी कशे भाशेन चलूंक जाय ती ही बोध भावनेन भणिंदो आमकां दितात, कित्याक आमकां जाय आमी सगळीं बरे बुदीन वाडलेलीं, बरे रस्त्यान चल्लेलीं आनी बरी मनशां मोगाळ दोयाळ जाल्लीं आमकां जाय. आनीच बसत ही बोध हे निबेल गोरजेची, कित्याक हातून जायती जाणवाय आसा. भावनयन भणिंदो, गेल्ल्या वर्साक एक चलचित्र आयिल्लें मार्शावान म्हणून, आनी बॉलिवूड चलचित्र फिल्म तें जावन आसलें. हातून एक रागू म्हणलेलो भुरगो विलेन कसो तो तातून काम करतालो, आनी हो काम करून ताका एका मनशान नारायण आना म्हणून ताणें ताका पोसलेलो, कित्याक हो रागू ल्हानूच आसतना ताची आवय बापूय मेल्ली, होनात भुरगो तो जाल्लो. आनी कितें घडटा की हो नारायण आन ह्या भुरग्याचो उपेग करता, वाडटा वाडटा ताका किरमी करूंक शिकयता, वायट करूंक शिकयता, वायट रस्त्यान ताका चलयता. आनी भशेन हो रागू एक व्हडलो किरमिंदोर जाता, व्हडलो वायट खुणीवालो जाता. आनी भशेन ताच्या जिवितान जायतें वायट येता, कित्याक घडयेक नारायण आनंद ताका बरी बुद्ध दिवचे सुवातेर वायट रस्त्यान चलयल्लो. आनी शेकी अशें घडटा ह्या हातून ताका एक जोया म्हणून एक चेडूं मेवता. आनी चेडूं सैमांतूच मोने जावन आसलें. जायते पावडे आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा एक्शन स्पीक्स लावडर दॅन वर्ड्स म्हणून, म्हणटकच हे चेडवाक जयाक उलोवंक जायनासलें. पूण कितें घडटालें जायत कुरवांनी ह्या भुरग्याक हे रागूक जायत शिकोवण तें दितालें, कुरव करून ताचो मोख करून जेन्ना हो ताका सांपडल्या उपरांत जायते कुरव करून ताका तें शिकयतालें. आनी शेकी भावनेन भणिदो हो भुरगो हें जयाचें आयकून कितें करता जायत जिवीत बदलता, नवो मनीस जाता. म्हणटकच हें चेडूं जावं मोने जावन आसलें पूण तरी आसतना बरी देख दिता, बरी बूद दिता. आज आमी पवित्र पुस्तकांतलीं वाचपां आयकल्यांत, दोन वाचपां आयकल्यांत. आनी पयले वाचपान आमकां थावें जालां वरी करून भायगोन पावलू तिमोताक बरोवन आमकां एक खरीत भशेन बरी बूद दिता.
अंत म्हणटा तूं जाल्यार जें तूं शिकलाय आनी जें तुवें मानून घेतलाय तातूंत घट राव. तें कोणा कडसून तूं शिकलाय तें मनांत दवर. सगलें पवित्र पुस्तक देवाच्या पेरोरान बरयलां. शिकोवण दिवंक, चुकी काडूंक, काडून दाखोवंक, लोकांक निटायर हाडूंक, तांकां देवाक मानतात असल्या जिवाचे वाटेर फुडें व्हरूंक तें उपकारता म्हणून. म्हणून दुसऱ्या उतरांनी सांगता, एक क्रीत भाशेन भायगोन पावल बूद दिता, जें कितें तूं शिकला देवाचें तें बरें उपेगाक वापर म्हणून. आनी भाशेन ह्या उतरां वरवीं शिकोवणे वरवीं दुसऱ्यांक बरी बूद दी म्हणून. आयच्या शिववर्तमान भवनयन बिडिंदो आमी आयकलां, एक तरणाटो भुरगो येता आनी जेजूक म्हणटा, सायबा सासणें जिवीत सोडूंक हांवें कितें करूंक जाय. एक ख्रीत भाशेन जेजू लागीं बूद मागता. आनीक तेच बरोबर भुरगो सांगता, जायती वस्तू म्हज्या भुरग्यापणांतल्यान हांवें पाळ्ळ्यात म्हणून. आनी जेजू एक ख्रीत भाशेन ताका पळयता आनी सांगता, इट इज नॉट ओन्ली एनाफ टू बी गूड, बट वी शूड स्ट्राय टू बी बेटर इन अवर लायफ. जेजू दुसऱ्या उतरांनी सांगता, तुवें इतलें बरें केलां, पूण ताचेवन तुज्यान बरें करूंक जाता. आनी बसत बरें करूंक म्हणटा तूं वावूर म्हणून, बरें करूंक म्हणटा तुज्या जिवितांत तूं वावूर म्हणून. आनी भशेन भावनेन भयणींदो जायत्यो बुद्यो आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटात. मुंडेच्या पुस्तकांत आमकां अशें म्हणटा, बरी बूद दिवपी आसल्यार पोरजा सुरक्षीत आसता म्हणून. जेन्ना आमी बरी बूद दिता तेन्ना लोक खुशाल आसता, धादोशी आसता, तुवें जायतें बरेंपण दिसती पडटा. त्याच बरोबर सिराकाचें पुस्तक आमकां सांगता, बुदवंत मनशाची जाणवाय केन्ना सुकोना तसल्या जोरी भाशेन आनी ताची बूद जिवे जोरी सारकी. मिजाणांव एक जिवी जोर आसा म्हटल्यार उदक मेवता. तेच भाशेन आमकां सांगूंक सोदता हें सिराकाचें पुस्तक, बुदवंत मनीस आसत जाल्यार, बुदीचो मनीस आसत जाल्यार तो म्हणटा एके वावते जोरे भाशेन. आनी पासत जशे भाशेन वावती जोर आमकां उदक दिता, तेच भाशेन म्हणटा जी बरी देख आमकां दिता, बूद दिता, ती आमी मानून घेवंक जाय म्हणून. त्याच बरोबर फुडें वच जाल्यार आमी जाणाव जेजू निकोदेमाक मेवता. आनी जेन्ना फिलीप निकोदेमाक जेजूशी व्हरता आनी जेजूची खबर सांगता, आनी निकोदेम फिलिपाक अशें म्हणटा, नाजरेचें कितें बरें येवंक शकता, कसली बूद आमकां मेळोंक शकता. आनी फिलीप ताका सांगता, ये आनी पळय म्हणून. आनी जेन्ना तो पावल्या उपरांत जेजूशी भवनयन भयणींदो कितें घडटा जायत, जेजू ताका सांगता, हांव तुका अमके कडेन कळकता. आनी निकोदेम अजाप जाता आनीक जेजूची बरी बूद घेवन जेजूचो पाटलावदार जाता. आमी जाणां फुडें वचत जाल्यार वांजेलांत आमकां दुसरी एक बरी खबर मेवता. आनी बरी खबर म्हटल्यार ही ती पुर्दवारांत सांपडलेली वस्तोरी. ती पुर्दवारांत सांपडटा, ताका मागीर जे मनीस आसात, फारिजी आसात, ते घेवन जेजूशें वेतात, सायबा ही वस्तोरी आतांच पुर्दवारांत सांपडल्या, कितें करचें? मोयसाच्या कायद्या प्रमाणे तिका फातरांत मारची असो कायदो आसा, आमी कितें करचें? आनी जेजू भावनेन गुणिंदो ह्या तांकां खरी शिकोवण दिता आनी वस्तोरेक म्हणटा, वच, कोणेंच तुका वायट करूंक ना आनीक दुसरी पातोक करिनाका. हे भाशेन जेजू बरी बूद दिता हे पुर्दवार बायले पुर्दवारापणांत सांपडलेले वस्तोरेक. आनी त्या दिसाक तान ती जेजूचो पाटलाव करता, ती बरी वस्तोरी जावंक पावता. हे भाशेन भावनेन गुणिंदो जायत्यो आमकां शिकोवण मेळटा पवित्र पुस्तक उगडल्यार. आनी पासत गरज आसा आमी भावनेन भयणींदो बरी बूद दिवपाक. आमी जेन्ना बरी बूद दिता देवा भाशेन आमी जाता, कित्याक आमी जाणां जेजू देव जावन आसलो, जेजून जायते जाणांक बरी बूद दिली आनी ते बरे रस्त्यार आयले आनी बरे मनीस जाले. आनी भाशेन देवाक जेजूक ते वाकाणूंक लागले. तीन वस्तू आमच्या जिवितांत एकदम गरजेच्यो. आयच्या शिववर्तमाचे घडणेचो आदार घेवन दुसऱ्यांक बूद दिताना हे तीन पावण्याचो आमी उपेग करूंक वावरुया. तीन वस्तू आमच्या मनांत दवरुया.
पुलिस सुवातेर गरज आसा भावनेन भिणिदो आमी आयकूंक बरी बुद्धी दिल्या जाल्यार आयकूंक जाय वी मस्ट लिसन जायते फावटी आमीच उलोवंक सोदता बरी बुद्ध मेळची आसा ती आमकां मेळना आनी पासत गरज आसा आमी पयले सुवातेर वी मस्ट लिसन टू अदर्स समटायम्स वी वॉन्ट टू लिसन वी वॉन्ट टू टॉक ऑल द टायम आनी जायते फावटी जी बरी बुद्ध आमच्या दिवंक जाता ती जायते फावटी दिवंक शकना आनी पासत गरज आसा पयले सुवातेर आमी एक क्रीत भाशेन आयकूंक वी हॅव टू लिसन टू अदर्स आमी पळयता जेसू कितें करता सायब ह्या बऱ्या मनशाक ग्रेस मनशाक आयकता तो कितें सांगता तो बरें गुरुजी सासना जिवीत जोडपाक आमी कितें करूंक जाय हें सगळें जेसू बरे भशेन आयकता आनी क्रीत भाशेन ताका बरी बूद दिता आमी जाणा जॉया भुरगें ह्या चलचित्रांतलें भुरगें एक खरीद भाशेन आयकता कोणाक आयकता येत्या रागू म्हणटलेल्या जो किरमिंदर जावन आसलो बरो भुरगो जाता ह्या भुरग्याक आयकता कितें ताच्यो अडचण्यो कितें ताचे प्रोब्लेम कित्याक तो इतलो वायट जावंक पावलो हें सगळें तो आयकता आनी शिकी भावनेन भुणिंदो आयकून आपल्या ही बूद घेवन आपल्या जिविताची चाल तो बदलता दुसरे सुवातेर गरज आसा आमी नियाळू वी हॅव टू रिफ्लॅक्ट जायते पावटी हांव उलयता वेता पूण रिफ्लॅक्शन ना नियाळ ना आमच्या जिवितांत भावनेन भुणिंदो जेसू हे त्या ग्रेस मनशाक आयकता आनी ताची नियाळ करता ह्या भुरग्याक हांव कितें सांगतलो कसो ताका बूद दितलो कशे भाशेन ताका भायर काडटलो कशे भाशेन ताका सासणे जिविता वाट दाखयतलो हें सगळें भावनेन भुणिंदो हें सगळें भाव भयणांदो जेसू पळयता तेच बरोबर जॉया भुरगें जो चलचित्रांत हे रागूचेर नियाळ करता ह्या भुरग्यान कितें केलें कशें केलें कित्याक केलें आनी कशे भाशेन हें घडलें आनी जेन्ना हो रागू आयकता ताचें हे खरीत भाशेन हें नियाळ करून ताका सांगता बूद दिता आनी तो एक खरीत भाशेन आयकता तेच बरोबर तिसरे सुवातेर हांव म्हणटलो बूद दिवया म्हणून बूद निबेल गरजेची जेजू कसली बूद दिता सायब ह्या क्वेश्चन जेजू क्वेश्चन केल्ल्या मनशाक सर्गीचें राज जोडूंक सासना जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय आनी तो भुरगो सांगता जेजू म्हणटा ताका कायदे पाळ आनी तो म्हणटा म्हज्या भुरग्यारपणांतल्यान हे सगळे कायदे हांवें पाळल्यात म्हाका कितें उणें आसा सासने जिविताक पावूंक आनी जेजू ताका बरी बूद दिता तूं सासने जिविताक भितर सरूंक सोदता जाल्यार वस आसा तितलें वीक आनी गरिबांक दियेन म्हजो पाटलाव कर एक बरी बूद जेसू भावनेन भुणिंदो दिता तेच भाशेन आमी आयकलां हें चेडूं रागूक जया म्हटलें चेडूं रागूक एक ख्रीत भाशेन बरी बूद दिता पळय तूं करता तें सारकें ना तो प्रेजांक आसलो तूं भोणकणीत आसलो जें तूं करता तें सारकें ना जें किरमी तूं करता सारकें ना आनीक ओदीक बरें म्हणटा हें सगळें सोडून दिल्यार आनीक जयाची बूद घेवन हो रागू कितें करता जायत किरमिंदोर आसलो सगळें सोडटा आनी बरी बूद घेवन बरो मनीस जाता तो राज भावनेन भुणिंदो हो नियाळ आमी करतना वावरूं ह्या क्रीत भाशेन आमच्या जिवितांत बरी बूद आमी दुसऱ्याक दिवपाक पाडी बूद जायते जाणां आसा दिवपाचे बरी बूद दिवपाचो कोण ना जायते पण आमच्या दोळ्यांनी पळयता वायट चलता म्हणून पूण आमी बरी बूद दिवंक फाटीं सरता जेसू म्हणटा तूं सासणें जिविताक पावतलो जाल्यार आसा तितलें वीक आनी म्हजो पाटलाव कर सोंपें जावंक ना हें ते मनशाक जेजूचो पाटलाव करूंक पूण जें कितें सांगूंक जाय आसलें तें जेसून जी बूद दिवंक जाय आसली जेसून ही बूद एक क्रीत भाशेन ह्या तरण्या भुरग्याक दिता भावनेन भुणिंदो आमी जाता ते भाशेन दुसऱ्याक बरी बूद दिवंक बरें सांगूंक बरें आवडिवंक तांचे बसत मागूंक तांचेर आशिर्वाद घालूंक हें तेणें आमकां जण एकल्याक फावो कर म्हणून हे मिसाचे भेटेन आज जेन्ना पवित्र कुर्साचें हांवें नवेनां करता आमकां फावो कर म्हणून मागुया उबी रावुया बरी बुद्दी आनी जेवच्या गवायकी जा
आमी एकामेकाक बरी बुद्धी दिवया आनी आमकां खरें जिजूचे गवायकी कर म्हणून आमची प्रार्थना आमची मागणी आज बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराची आनी पवित्र सभेची शिकवण आनी वळख पोरजेक दिवंक आनी अशें आपले पोरजेक पवित्र सभेचें भांडार उकतें करूंक आनी बरी बुद्ध दिवन तांकां वाडोवंक बापाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी व्हड व्हड प्रकल्पां वरवींच देश सुदारता अशें समजपाचें पयस करून मनीसपणाक अदीक मान दिवंक आनी सैमाची निगा घेवंक आपल्या पावल मारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोळ्यांनी सारखें दिश्टी पडना तेन्ना वकलां दिश्ट दिवंक आदाराची जातात. दुसऱ्यांक आदाराची जावचे पासत आमी आमचे कुटुंबांनी पवित्र सभेचे शिकवणे सदां सुकटी रावूंक आनी देवाच्या उतराची शिकवण आपणावंक नसोलोली आनी बावताची मनशां जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जायतीं आमची बावा भयणां वेगवेगळ्या परिस्थितींक लागून जिवीत निराशीपणान जियेतात. दुबावाच्या काळोखांत बुडलोल्या ह्या बावा भयणांची गरज ओळखून आमची बरी बोध दिवंक तांच्या जिवितांत येतोले कुरीस आमी लोक करूंक वावरूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. सुरगीच्या बापा, तुज्या सादाराचेर पातयेवन आमच्यो गरजो तुज्या मुखार घातल्यात त्यो मानून घे. आमकां राख आनी सांबाळ, सगळ्या वायटांतली निवार, सदांच एकामेकांक बरी बुद्ध दिवन आमचें जिवीत सारूंक तूं आमकां आदार दी. आनी भशेन आमकां तुज्या गवायकी कर म्हणून मागता हांव. तेंच तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. बेठोने गीत घेऊया. अंक C18 page 36. Yeah.
भाव भयणो मोशें तुमचें बुरिदान सुपुदार देवपाक मानतसलें जावन मागुया तुमच्या हातांतलें बुरिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाल बापा दुयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ली भेटोनी समेस्तांचे सोडवणे उपकारशी कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू आमची काहल जाऊ बरूया आमी ती सर्वेस्पर तयू भक्ता सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासूया ओयोशी आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पुर्वीदारा आनी ससनाच्या देवा सुर कडयेन सुर थंय तुका दिन वसूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवसणेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवसतांव जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें आमच्या दिनवसणेच्या प्रार्थनान तुजे वडवीक बिलकूल चडना तर असलें प्रार्थन करून क्रिस्तां आमच्या स्म्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता पवीत सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धरून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्मेज क्रिस्ताची कूर आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट म्हणून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उदो घेतलो तुका रीन वसून तो मोडलो फापल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेज घेयात आनी खयात ही म्हजी कूर तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण सतूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेज घेयात नातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवी आनी ससनी कोरडाचें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेज मनशां बसत तें भरवतलें हें म्हज्या उग्र साक कोरात भावार्थाचो खूब परगटूया
मरणाचो आनी पुनर्शांतपणाचो भक्तीपणी गुणास करता हांव हो जिविताचो उंडो ही सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं कंद सेवा करूंक आमकां फोकणे देखून आमी तुका दिनवासता आजची कोरेन रगत शिवतेल्या मसमेस्ताक पवित्रात्म्या वरवे एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे तुमचे विस्तारलोले तुजे पवित्रतेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमचे भयगन बापा नेरी आमचे गोवली बापा आनी सगळे निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमोगान वरय पुनर्शांतपणाचो बरोस्तरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर आनी आमच्या गांवच्या मेल्ल्यांची काकूत कर तांकां निश्चे गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरसुडीत मुखमोल पुरेंक फावो कर आमा समेस्तांची आनी हांगा जुमिल्ल्यांची दया कर म्हणून तांचेर बेसांव घाल म्हणून आमी मागता ह्या वेळार आमी मागता जी आमची भाव भयणां सोयरीं दायरीं इश्ट मित्रां जीं पिडेंत आसात कोवीड जावन आसात तांकां राख आनी सांबाळ तांकां बेसांवनी बोर तांची पिडा पयस कर तांकां पेकूण दी जीं बरीं आसात तांकां सदांच बाळगून दवर आनी तांकां सांबाळ आंकवार मरे देवाची माई संगती बायगोन चुसे तिचो पोती बायगोन दवरता सुरकणी तुका मनवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणे सुखांत आमकां वांटो दी ताये संगराची महिमा गवूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनात सर्पूर वेदार बाबा सर्वंदन रे वैभव तुका सासनाच्या सासना भवनेन गुणिंदो देव आमचो मोगाळ बाप तो आमचो खूब मोग करता आमची आपुरबाय करता आनी अदीक करून मिसाचे भेटे वरवीं ताच्या पुताच्या मासा रगता वरवीं तो आमकां पोसता राखता आनी सांबाळटा आनी आपले जिवितांत भरता आनी सदांच एकामेकाक आमी बूद दिवंक जिवंक तो आमकां आपयता एकामेकाक बरें करुया एकामेकाक आदार दिवया एकामेकाक बरी बूद दिवया एकामेकाची सेवा चाकरी करुया एकामेकाच्या मोगान जिवंक वावरुया आनी भशेन जेजूचें बरें शिस्त आमकां कर म्हणून त्या जेजूनच शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान सुरगीच्या बापाक सगळ्यांनी आतां बराबर उलो मारुया सर्वेस्परा सर्वायठांतले आमकां निवार दया करुणा जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरुणराज क्रिस्ताच्या येण्याक बरो वशान अतरेकता तर आमकां जिवदार काकलुतीन सरपातकांतली सठोय आनी सुरेखांतली वाटाय सुमियाज क्रिस्ता तुवें निशा दवरतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातक्याचेर न्हय पूण तुज्या पयसवेच्या भारताचे दीस घाल कशे परमणे तिका शांत एकवटान सांबाळ जियेताय राजूड चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सुरकाल तुमचे सोमे आसूं एकामेकाक माई मोगान हस्ते तोंडान खुशालकायेन तेच क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी वस्तो शिव जेसू
आख्या आपल्या जिवितांत बरी बूद बरी शिकवण ताणें दिली आनी आमी एकामेकाक बरे बूद दिवन बरी शिकवण दिवंक चलूंक तो आमकां उलो करता. ताची आज्ञा मानून घेवन येस ताच्या मोगा जेवणांत वांटो घेतात ते सगळे आमी सुभागी. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां सस जिविताक सांबाळूं. आमेन. क्रिस प्रसाद शेवतना गीत घेऊया अंक D34 पेज 65. आत्म्यां मोचा गायोन को Jivon Jesu Ot mer mo chaka yon ko Nu chaka in la so O che pedro ci eta Mo so di Jivon Jesu Mo che lo mo so ot mo Firu che lo ci mo so जेजू अमृत आमच्या जिवितांचो तोच आमचो कुंवर तोच आमचो देव ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवूया. जरी आमच्यांनी जेजूक सक्रमेंताच्या रुपान घेवंक घडना ह्या वेळार हे मागणें करुया जेजूक आमी अनुभवूया. म्हज्या जेजू भोव पोवीत संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्वेस्पुर आमच्या बापा जेजूचे मास रगत आमी आतांच घेतलां. हे सुरगे जिणेचो गूण आमच्या आत्म्या तशेंच कुडीक आमी भोगीचो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय भोगत जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुत्राय फाल्यांचे नोवेनाचे मीस सकाळच्या 7 वाजता CCR TV हाचेर तुमकां पळोवंक मेळटलें. फाल्यांचे नोवेनाचे मीस सकाळच्या 7 वाजता CCR TV चेर तुमकां पळोवंक मेळटलें.
सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आणि सुपुदार देव बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालूं आमेन एकमेकाक बुद्ध दिवंक आणि जेजूचे खरे गवायकी जाऊंक तेस क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां धाडटा देवाचे गुरुकार तुमचे खातीर जेजू कुस्तां दुगीर सोसल्यो पवित्र कुरसा आमचे बसोत विनोती कोर ख्रिस्ताचे बसवणी आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया प्रीतीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुळाक उबरूंक तुज्या पुताक जमनितान उबारचो आनी ताणें कुरसाचे वळवळेन पण भोगचे म्हूण ओगणीत सानवायन मोगान तुवें थारायले ओ गोट वळखून तुजो प्रिमेद मोग आमी वाकणटाव आनी संवसारांत आमकां कुरसार मेल्ल्या जेजूताय दिसा दीस व्हड म्हूण आनी ताजे सांगाता तुजे सासणेक सुख भोगूंक उबार न्हर म्हूण आमी मागता तेंच तुज्या पुता जेजूचे नावी Jesus,